Residents of Davolim and Dikapale have raised concerns over long delays caused by the railway crossing gate, particularly during peak school and office hours. Villagers often face extended waits for trains to pass, leading to daily inconvenience. Instead, they demanded a flyover to be built to ease their problem as they will not have to endure long waits anymore. नावेली मतदारसंघातल्या दवर्ली या वाठारांत एक रेल्वे क्रॉसिंग आसता आमच्या दवर्ली पंचायतीच्या फाटल्यान आनी हे क्रॉसिंग जे रेल्वेचे आहा ते दिसाक म्हाका दिसता एक 20 फावटी तरी रेल्वे वयता थंयसर आनी 20 फावटी थंय गेट बंद करची पडटा आनी ह्या कारणां खातीर खुबश्यो मोटरसायकली गाडयांच्यो लायन लागता कारण हो जो रोड आसा हो शॉर्टेस्ट रोड म्हणजे जर आमकां केप्याच्या रोडार जॉयन जावपाक जाय जावं आमकां रावणफोंडार वचपाक जाय जावं आमकां माणपान वचपाक जाय जावं आमकां सांग्यार वचपाक जाय जाल्यार हो शॉर्टकट रोड आसा आनी ते रेल्वेचे क्रॉसिंग असल्या कारणान खूबदां थंय ट्राफीक जाम जाता स्कुलान वचपी भुरग्यांक टायमार पावना आनी जर आमकां तो जर मिलिटरी कॅम्पा कडेन वचपाक रावणफोंड जर वचपाक जाय जाल्यार आमकां अशें घुंवडून वॉल मारून वयचें पडटा आनी हो फ्लायओव्हर जर जालो ह्या कोंकण रेल्वेच्या जे आमचे मडगांव रेल्वे स्टेशन जालें काय फर्स्ट रेल्वे स्टॉप जे आसा ते आमचे दवर्ली आसा आनी ह्या हांगासर जर ते फ्लायओव्हर जर जालो जाल्यार खुबशे लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले लोक टायमार पावतले आनी लोकांचे पेट्रोल सुद्दां सेव जातले गव्हर्मेंट गोवा गव्हर्मेंट आणि सेंट्रल गव्हर्मेंट हांचे भितर डिस्कस करून वचपाक टेंडर बी जाल्लो आहा तेन्ना तो कांय कारणाक लागून बंद पडिल्लो थोडे शेताचो अलायनमेंट मातशें बरे भशेन करपाक लागून शेतकारांचे कडेन ऑब्जेक्शन आशिल्लें आतां आमच्या राज्यसभान मेंबरान एक पार्लमेंटान घातला आनी हो सांग गरजेचो परत परत आमकां गेट पडटा तशेंच जे शेतकारांचे सगळे सुटावे ते कितें अलायनमेंट करून बरे भशेन सरकारान ताचे शेताचे बी सांबाळून हो ब्रीज करचो आनीक आमकां दवर्ली दिकारपाली तशें नावेली तशें खंयच्या मार्गांच्या लोकांक वाठारांत वचपाक आमकां एक बरी इजी मेळपाक जाय परत परत आमची गेट पडटा ताका लागून हो जाता तितले बेगीन जावचो आनीक शेतकारांक सांबाळून शेत सांबाळून हो करचो अलायनमेंट करचो बरे भशेन ताचो प्लॅनिंग करचो. Like, subscribe and get notified.